कशें आहा तूं? नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयज आमी आसा शिरोडा मतदारसंघात 14 फेब्रुवारीक इलेक्शन गोंय राज्याचे आणि सगळे जाण भायर सरून मत मारतले. नक्की तुमचे मत जे आसा ते विचार करून मारपाची गरज आसा, इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां. आणि आयज शिरोडा येवपाचें आनी एक खास कारण आसा. तशें प्रत्येक मतदारसंघात आमी पळयतात की जायते उमेदवार आपापल्या प्रचाराक भोंवतात, डोर टू डोर कॅम्पेन करतात आणि आपले जे आयडियाज आसा त्यो सगळ्यो लोकांच्या फुड्यान मांडपाचे प्रयत्न करतात. आयज अशेच एक कॅन्डिडेट आसा, तांचे कडेन आमी मेळपाक गेल्ले आसा. राष्ट्रवादी म्हळ्यार NCP तांचे एक उमेदवार डॉक्टर सुभाष प्रभुदेसाय सर आमच्या बरोबर आसा. सर, वेलकम टू द शो सगळ्यान पयलीं. आणि म्हाका दिसता आमी थोडो टायम तुमचो घेता. प्रचाराक तुमी ऑलरेडी सुरू केल्लो आसा, थोडेच दीस उरल्या. ताजे वयल्यानूच सुरू करता. थोडे दीस उरल्या इलेक्शनाक. कशें पळयता तुमची तयारी, कशी कितें पळयता तुमी? एक म्हणजे म्हाका व्हडली तयारीची गरज पडूना, कारण हांव हांगा 38 वर्सां जालीं प्रॅक्टीस करता एज अ डॉक्टर. सेकंड गोश्ट म्हळ्यार आय एम बॉर्न एंड ब्रॉट अप फ्रॉम हियर. सो म्हाका व्हडलीशी तयारी करपाची गरजच पडली ना. जेन्ना पळय 20-21 तारखेक जेन्ना पळय आमी नॉमिनेशन केलें, फायल केलें, आय मीन आमकां टिकेट डिक्लेअर जाली, त्या दिसाच्यानच हांव भोंवपाक लागलो. आनी भोंवपाक लागलो म्हणजे म्हाका व्हडले भोंवपाक प्रॉब्लेम जालेच ना. प्रत्येक घर ऑलमोस्ट म्हाका खबर आशिल्लें. सो हांव दिसा सकाळची 200, सांजचे 200, दिसा डेली 400 घरां कवर करता एवरी डे. आणि म्हजे बाय फ्रायडे हांवें सगळीं घरां कंप्लीट करतलो डोर टू डोर भोंवन. डोर टू डोर. अशें आसा की आतां डॉक्टर म्हटलो पण एक पर्सनल संपर्क लोकां कडेन चड आसता, पर्सनली लोकांक वळखप वता. ताजो फायदो कितें जाता हांगासर? डेफिनेटली तोच फायदो आसा. एक म्हणजे डॉक्टर म्हणजे हांव आतां हांगच्यान जवळ जवळ 15 किलोमिटर पयस दिघाशेर गेल्लो राती. म्हाका अशें दिसलें की ऑलमोस्ट 80% ऑफ द पीपल नो मी. दोतोर तूं हांगा अशें म्हणून. सम ऑफ द पीपल डिडंट नो दॅट आय एम कंटेस्टींग. पण डॉक्टर आमच्या घरा पावलो. थोड्यांक अशें दिसलें की दोतोर आमच्या घरा पावलो म्हळ्यार एक मोठें तांकां हें देव पाविल्ले आपल्या घरा भशेन अशें जालें. कित्याक पयलीं जेन्ना पळय हांगा कांय ट्रान्सपोर्ट नाशिल्लो आनी कांय सुविधा नाशिल्ल्यो, तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येक घरा हांव केन्ना ना केन्ना विजीट मारलाच एज अ डॉक्टर. प्रत्येक घरां अशें खंयचेंच घर आसपाना ज्या जाग्यार हांव पावूना. असो ऑफकोर्स दुयेंत पडिल्लें त्या जाग्यार दुयेंत पडूना त्या जाग्यार पावूना. पूण ही गजाल तुमी खरें सांगलें की एज अ डॉक्टर म्हणून जो रिस्पेक्ट आसता तो म्हाका दिसता एक वेगळ्या टायपचो आसता, एक वेगळो आपुलकी आसता डॉक्टरा कडेन. डेफिनेटली आमचे पयलीं जमान्यांतले जे दोतोर म्हणजे आमचे जनरेशनाचे दोतोराचे बद्दलची प्रतिमा लोकां कडेन आशिल्ली. आतां मातशी प्रतिमा कमी जाल्या, पण ताका कारणां वेगवेगळ्या, ताजेर आमी वचूं न्हय. पण आमी जेन्ना पळय प्रॅक्टीस सुरू केली, आमकां त्या टायमार देव मानताले. म्हाका याद आसा की आमी केन्ना नुस्तें विकतें घेतलेंच ना. आमकां नुस्तें लोक हाडून दिताले घरा कडेन. भाजी पालो केन्ना विकतो घेतलोच ना, हाडून दिताले. तो एक आपुलकी आशिल्ली. ती आपुलकी आशिल्ली. आनी त्या प्रमाणे आमी तशें हें करताले. इट इज गीव एंड टेक. आमी स्टार्ट केलें तेन्ना आमगेले चार्जीस आशिल्ले ₹2. ₹2 भितर आमी वखद सगळें दिताले. भितर वखद आयलें, सगळें आयलें. ₹2 फक्त ₹2. हय न्ही. कोणाक सांगल्यार खरें दिसपाना. आमी विजिटा वताले, टॅक्सीवाले घेतालो म्हजे कडल्यान ₹20, ते दिताले म्हाका ₹10. अशी परिस्थिती आशिल्ली. पण आमी तांकां सांगलें ना की बाबा ₹20, ₹10 आमी बोल्सांतले काडून टॅक्सीवाल्याक दिताले. अशें करून. पूण आतां जग बदल्ला, खुबश्यो चेंजीस जाल्ले आसा. तुमी पळयतात तेच ₹2 आयज मिनिमम ₹200 ते ₹500 जाल्ले आसा. गरजोय बदलल्या. मतदारसंघाच्यो गरजो कशें कितें पळयता? कारण आमी पंचवाडी ते बोरी पर्यंत असो एक लाँग स्ट्रेच आसा ह्या मतदारसंघाचो आनी वेगवेगळ्यो तांच्यो गरजो वेगवेगळ्यो आसतल्यो. कशें पळयता ह्या गोश्टी कडेन तुमी? प्रत्येक मतदारसंघा पण बेजीक गोश्टी आहा त्यो म्हज्या हिसपान थोड्योच आहा. एक म्हणजे कंटिन्युअस 24 वरां उदक सप्लाय हें ना. शिरोडा मतदारसंघात मेळना. हांवें पयलीं प्रत्येक घरांत तुमकां आतांच सांगलें 200 घरां हांव कवर करता. हांव चडशे घरांनी 24 वरां म्हणजे पयशिल्ल्या भागांनी 24 वरां उदक ना. प्रत्येकान सांगलें आमकां उदक हांगा 24 वरां मेळना. तुमचो स्वताचो म्हाका दिसता वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसा पंचवाडी, ताजो फायदो जायना. ताजी कारणां भितर हांव डिटेल वचना. पण मेळना हें खरी गोश्ट. कारणां आमी सोदून काडपाक जाय. कोणाक दोश दिना हांव. पण 24 वरां उदक हें प्रत्येक मनशा घराक मेळपाकच जाय आनी हें मेळना. ताजेर म्हाजो मॅक्झिमम भर ताजेर आसतलो. तुमी पावयतले हे सगळे? पावोवपाकच जाय. दॅट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी ऑफ एवरी रिप्रेझेंटेटीव.
बरोबर. बी इट अ सरपंच, बी इट ZP member, or be it MLA. First priority should be given to 24-hour water supply, 24-hour electricity. That will be my priority. आणि approachable roads. असे रोड न्ही जे सकाळ फुडें घालता आनी रातचे धुवन वता. असे रोड न्ही. ताका स्टँडर्डायज रोड्स जाय. जे पळय स्टँडर्डायज रोड बोर्ड आसा ताजे पण सर्टिफाय केल्ले रोड जाय. जे रोड पळय बोर्ड आसा, हाजे स्टँडर्डायजेशन बोर्ड आहा, एवरी म्हजें जाल्यार स्पश्ट मत आहा की ते एवरी रोड शूड बी सर्टिफायड. बरोबर. भितरलो जावं आतां जाता कितें की भितरले इंटिरियर रोड कोणाकय काडून दितात कॉन्ट्रॅक्ट, तूं घालता मर, तो सकाळ फुडें घालता आनी आत्तां सांगला तशें जायना, तशें जायना. सारकें. म्हाका सांगा, तुमची आतां फाल्यां निवडून आयले जाल्यार फाल्यां एका वर्सा भितर बाबा ह्यो 3 गोश्टी आपूण करतलो अश्यो खंयच्यो आसा? एक तर उदक आनी इलेक्ट्रिसिटी जाले. उदक, इलेक्ट्रिसिटी आनी रोड्स हय, तो हांव एक धरता. आनी गूड कनेक्टिविटी. आयच्या जगा भितर, म्हायती युगा भितर कनेक्टिविटी इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. रेंज इश्यू भरपूर जाता. हय, रेंज इश्यूज. आतां ताका लागून कोणा MLA कोणा ब्लेम करना, पण वी शूड गिव स्ट्रेस ऑन दॅट. पूण MLA जो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता तांणी खंय ना खंय तरी भर घालपाक जाय. तांणी खंय ना खंय तरी स्टडी करून सरकारा मुखार मांडचेली गरज आसता ह्यो गजाली. बाबा आपल्या ह्या वाठारान आमकां सारकी कनेक्टिविटी ना, ताका कितें करूं शकता? MLA रिस्पॉन्सिबल ना म्हणटा तुमी, का आसा हेका? न्ही, हांव अशें म्हणटा की हाजेर स्टडी जावपा जाय. हांव ताका ब्लेम करना. हाजेर स्टडी जावपा जाय कित्याक पावलें ना म्हणून. ताणें स्टडी केली आसतली आनी ताणें आपल्या भशेन प्रयत्न केले आसतले, आनी पण पावपा जाय ही खरी खबर. कित्याक लागून जालें ना दॅट वील सी. कित्याक लागून जावना. हांव जर इलेक्ट जावन आयलो जाल्यार आय वील मेक स्टडी कित्याक लागून जावना तें, आनी आय वील सी दॅट इट इज तें जातलें. बरोबर. जायना अश्यो गोश्टी न्ही त्यो आमी चंद्रा वयल्यान हाडपाची गरज ना न्ही. बरोबर. हे जावपाच्योच गोश्टी आहा. हे दुसरे भागां भितर जाता, हांगा कित्याक जावना? आतां खंय लूपहोल्स आशिल्ले कित्याक जावना? हाजेर आमी स्टडी करून ताजेर उपाय काडटले. हे 100%. हे 4 गोश्टी हे जावपाकच जाय एका वर्सा भितर. एक वर्सा भितर. डेफिनेटली 100% जावपाक जाय. बरोबर. कित्याक जावचें ना? फर्स्ट फ्रॉम डे 1 इट शूड स्टार्ट. हय न्ही, बाकीच्यो गोश्टी मागीर येतल्यो सगळ्यो. दोतोर, एक गोश्ट जी म्हाका खास करून हांगासर विचारशी आसा ती म्हळ्यार शिरोडा म्हटल्या उपरांत एक गजाल जी सारकी प्रामुख्यान येत जाता ती बा बोरकर. बोरकराली ही भुमी एक कलाकारां खातीर जो वाव मेळपाक जाय तो मेळटा असो दिसता तुमकां? आनी जर मेळटा जाल्यार ताच्या खातीर आनीक कितें करतले, आनी मेळना जाल्यार तुमचे कितें हाजेर फुडें प्लॅन्स आसतले? तुमी बरोबर सांगलें की ही कलाकाराची भुमी. हांगा बाबा बोरकारा सारके कवी जावन गेले, हांगा संगीत क्षेत्रांतले दिग्गज जावन गेले, आनी खुबशीं नांवां जीं आसा ती अजून संगीत क्षेत्रां आमचे शिरोडे वाठारांतल्यान आसा. सो ताका लागून आमी सद्या जें पळय कोणाक वॉट यू कॉल कलाकार न्ही, जें पळय कोणाक हौस आसा संगिताची, ताजे खातीर स्पेशल क्लासीस घेवपाक जाय. वयर सरपाक आतां आसात 1-2 क्लासीस, पण ज्यो पळय संगिताक हौस आसा ताजे खातीर वी शूड हॅव स्पेशल क्लासीस. आनी जे पळय कलाकार आसा तांकां वाव दिवपाक जाय इरिस्पेक्टीव ऑफ दॅट कास्ट एंड क्रीड. जे पळय ऑलरेडी संगीत क्षेत्रांत कलाकार आमचे आसा तांकां मॅक्झिमम वाव दिवपाक जाय वयर सरपाक, सो दॅट दे एक्सेल इन द फील्ड. सपोज तुमची आर्थीक परिस्थिती बरी ना जाल्यार वी शूड सी दॅट तांची आर्थीक परिस्थिती ताका हेल्प करून ताका मुखार शिकपाक वर मुखार वचपाक वर खंयच्या कॉम्पिटिशनाक भाग घेवपाक वर सिमिलर क्षेत्रां भितर वचपाक आमी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय आनी सपोर्ट करपाक जाय. बरोबर. दोतोर, मातसो आतां पॉलिटिकल गोश्टी ज्यो घडामोडी जाता गोंयभर ताजेर वयता. फुटिरांचे हालीं आजकाल आमकां खुबश्यो गोश्टी पळोवपाक मेळ्ळ्यो. ह्या पक्षांतल्यान फुटून त्या पक्षान वयतले. आतां गोंयकारां चडशे जे कॅन्डिडेट आसा न्ही तांकां आतां एक तर प्रॉमिसीस घेवच्यो पडल्यो, शपथी घेवच्यो पडल्यो, किंवा ओथ घेवचे पडले, किंवा एफिडेवीट सायन मारची पडली. लोकांच्या मनान ही गोश्ट आसा की बाबा कोणीय निवडून येयलो काय दुसऱ्या पार्टीन वयतलो म्हणून. तुमकांय बीन तशें कितें फेस करचें पडटा? तुमचें कितें म्हणणें हाजेर? एक गोश्ट हांव स्पश्ट करपाक सामकी क्लियरली सांगता की हांव राजकारणांत येवपा नाशिल्लो. 38 वर्सां जालीं. म्हाका चान्सीस खूब आयले राजकारणांत. तुमी कोणाकय विचारा, लोक सांगतले की म्हाका राजकारणांत येवपाचे चान्सीस वेर मेनी. आनी जेन्ना मनोहर नायक रावलो तेन्नाय आशिल्ले. मनोहर नायक सेकंड टायमार रावलो तेन्ना ताजे परस चड आशिल्ले.
महादेव नायक 2007 तेन्ना ऑलमोस्ट म्हजे म्हणे आयिल्ले की तुमी राव, पूण हांव केन्ना विचारच केलो ना राजकारण. म्हाका राजकारणां येवपाची केन्ना इच्छा जाली जेन्ना हांगाचो MLA काँग्रेस सोडून BJP गेलो तेन्नाच्यान म्हाका दिसलें की बाबा दीस इज टू मच, की तूं एका पार्टीचेर निवडून येता. हांव पर्सनली सांगपा सुभाष शिरोडकर म्हणटा म्हाका व्हेरी व्हेरी क्लोज फ्रेंड, अजून सुद्दां आसा आनी मुखारय उरतलो. कळ्ळें न्ही. सुभाष शिरोडकर म्हाका व्हेरी क्लोज, पण प्रिंसिपली हांव ताजे हे कारणाचेर ताजे अगेन्स्ट वचून न्ही. सपोज आनी कोणूय ताजे जाग्यार राविल्लो जाल्यार हांव तेंच करता आशिल्लो, की ताजे जाग्यार जर आनी कोण निवडून आयला आनी ताणें जर सपोज उडी मारिल्ली दुसरे सायडीन जाल्यार हांव महादेव नायकाच्या स्टेजीर रावून हांवें क्रिटिसायज केलो तेन्ना विथआवट मेंबरशीप ऑफ एनी पार्टी. आनी म्हाका इतलें म्हज्यान अशें सोंसपा जालें ना म्हण हांव महादेव नायकाच्या स्टेजीर रावला. प्रायड हॉला मिटींग आशिल्ली म्हाका याद आसा आनी हांवें ही गोश्ट क्रिटिसायज केली. तेन्ना हांवें एक्चुअली तेन्ना हांव टिकेट म्हाका मेळिल्ली काँग्रेसीची. तुमी गिरीश चोडणकारा विचारा, म्हाका तेन्ना टिकेट मेळिल्ली पण महादेव नायक रायता म्हणून हांव फाटल्यान घेतलो. त्या बाय इलेक्शनाक म्हाका टिकेट मेळिल्ली, पण महादेव नायक म्हजो क्लोज फ्रेंड सुभाषा भशेनूच. आनी कोणूय राव, तो रावलो हांव रावलो म्हणून हांवें फाटल्यान घेतलें. इज अ सिनियर पॉलिटिक्सान तरी सिनियर, एक्चुअली एज वायज आय एम सिनियर, पॉलिटिक्सान म्हजे परत सिनियर. हांव तूं रावता ओके वेल एंड गूड. कळ्ळें. सो आय सपोर्टेड हिम इन द सेन्स नॉट अगेन्स्ट सुभाष शिरोडकर बाय द प्रिंसिपल दॅट तो हें जालो म्हणून. प्रिंसिपली म्हाका सांगा, हाजेरूय विचारपाक सोदता, फाल्यां जर अशी सिच्युएशन जाली तुमी आयले निवडून आनी खंयच्याय दुसऱ्या पार्टेक जर 2 सिटां जाय, 1 सीट जाय, जाल्यार तुमी सपोर्ट करतले आनी वयतले पार्टेन दुसऱ्या खंयच्या? इम्पॉसिबल दॅट अशें जावपाकच शकना. आनी हांव आयलां आतां 60+ जावन हांव राजकारणांत आयलां. तें असलें करपा न्ही, हांव चेंज करा. हांव जे जाग्यार वता थंय कालच एक एक्स पार्टी आयली 2 लाख रुपया दिले आमकां, आनी कोण आयली एक्स देवळां हें घालपाक 5 लाखाची दिले म्हणून सांगतात, आनी कोण आयले चर्चीक 8 लाख दिता म्हणून सांगतात. आनी हांव म्हजे बोल्स रिकामे दवरूनच वता, म्हजे कडेन पयशे ना, हांव पयशे खंयचे आनी असले गोश्टीची करपाक ना. पायंड घालपा खातीरच हांव आयलां. हे गोश्टी म्हाका पटनात मनात हांव करपाक जाता. तशें तूं राजकारणां हांव फाल्यां गरज पडली हांव रिजायन जातलो आनी घरा बसतलो, पण अपोजीट दुसरे पार्टी वचपाचो हांगा प्रस्नच जस्ट इम्पॉसिबल. हांव स्वप्नां सुद्दां विचार करपाक शकना अशें वचपाक. हांव ऑपोजिशनाक बसपाक शकता खंय. आनी एक म्हणजे हांव BJP बरोबर केन्नाच वचचो ना. BJP बरोबर वचना, कसोच वचचो ना, हें आतांच बरोवन दिता. कारण BJP भितर हांव एक गोश्ट म्हणजे ही गोश्टी ज्यो पळय जो स्टँडींग MLA आहा ताका तूं रिजायन जावन BJP हाडटा आनी ताका परत इलेक्ट जावन हो पायंड घालप इज वन ऑफ द वर्स्ट थिंग इन डेमोक्रेसी. तुका 5 वर्सां इलेक्ट करून दिला, तूं 5 वर्सां राव, मागीर 5 वर्सां नंतर जाय ते कर. आय एम नॉट अगेन्स्ट इट. पण तूं 2-2.5 वर्सांनी नाका ते फिल्दी रिजन्स दिवन तुमी ताका रिजायन जावपाक लायता, ताका BJP हाडटात, परत ताका निवडून हाडटा. वॉट इज दीस गोईंग ऑन? लोकांक ग्रांटेड घेतलो वता. पण ऑब्वियसली हे आनी लोकांक सांगपाक जाय आनी तो निवडून येता. ही गोश्टी खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय म्हणून हांव आयलां. हांव कोणाक 5 पयशे दिना आनी खंयच्याच हांव डोनेशन दिना. कोणें सांगचें हांवें कोणाक 5 रुपया दिले म्हणून. आय गो टू वोटर्स एज आय एम डॉक्टर सुभाष प्रभुदेसाय. जे प्रत्येक हें घर धर अशें खंयच्याय घरांक लोकेलिटी कार्ड आनी सांग विचार ज्या जाग्यार हांव पावूना असो होल तुमी इंडिपेंडंट चला आनी पळया. एक घर अशें आसपाना ज्या जाग्यार हांव पावूना. म्हाका हांगा इंट्रोड्यूस करपाक गरज ना, तांकां गरज आहा. म्हाका गरज तांकां पयशे दिवन आयडेंटिटी करपाक गरज आहा, म्हाका गरज ना. ते न्हू दोतोर म्हणून आयलो की जालें म्हणून. दोतोर तूं आमच्या दारा आयलो पुरो आनी आमकां फोन केल्यार पुरो आशिल्लो म्हणटा तो. तुमी क्लीन पॉलिटिक्स दितले म्हणटा. 100% ताजे खातीर हांव आयलां क्लीन पॉलिटिक्स दिवपाक. आनी हांकां डेवलॉपमेंट म्हणून कितें खबर आहा. डेवलॉपमेंट हें न्ही हो डांबर घालपाचो तूं वोदो सांगिल्ल्या भशेन. हो डांबर इलेक्शन लागीं पावतकीर डांबर पडटा, ताका ताका समाजकारण म्हणना. आनी हे पयशे कोणाचे? आमचेच पयशे. आतां इलेक्शन आतां हांवें पयलीं वचत ती पंचवाडी सायडी हांव काल वतालो 3 दीस, ते सगळ्या दारान डांबर पडला. हे फ्रेश हे 2-3 दिसां. कोणें घालता म्हाका कोणें घालता हांव ताजेर क्रिटिसायज करना, पण दीस शूड नॉट हॅपन. बरोबर. हे आतांच हे 8 दिसां भितर डांबर कित्याक पडटा आनी इतले 5 वर्सां कित्याक पडूना? बरें तो डांबर घालता जाल्यार हांव कितें म्हणटा पोंदो रोबल घाला ताजेर हे बोंडाया कित्याक आनी करा न्ही, प्रॉपर करात न्ही. तुमी आतां केल्यार ओके व्हेरी गूड, केन्नाय तरी करपा जाय आशिल्लें मरे, मागीर करात, पण ताका प्रॉपरली करात न्ही. इट इज अ वेस्ट ऑफ मनी.
बेस्ट दाखोवपा खातीर तुमी डामर घालतात काट्टवड बरोबर हाजे खातीर हांव राजकारणांत आयला म्हाका आय एम दीस इज माय फर्स्ट इलेक्शन एंड लास्ट इलेक्शन हांव परत उबो रावचो ना फाल्यां हांव निवडून आयलो मंत्री जालो जाल्यार सुद्दां हांव परत रावचो ना ही हांव गॅरंटी दिता ओपनली सांगता खूप मोठी गोष्ट सांगता तुम्ही ना रावचो ना हांव निवडून आयल्यार रावचो ना निवडून येना जाल्यार रावचो ना हांव आयला तो बदल करपा आनी म्हजें नेक्स्ट जनरेशन जें आसा ताकाच एक पायंड घालून दिता की बाबा पयशां शिवाय तुमी वयर सरपाक शकतात बरी गजाल पयशां शिवाय तुमी निवडून येवपाक शकतात आज काल पळय हें शिरोड्या जालां एक पार्टीन हांव फॉर्म भरपा आशिल्लो आनी एक पार्टीचो लिडर म्हजे बरोबर आशिल्लो 1.5 वर म्हजो नंबर आशिल्लो 6 भितर सरपाचो ताजे आशिल्ले 7 सो तो म्हजे बरोबर 1.5 वर उलयताले वी आर गूड फ्रेंड्स तुम्ही ऑपोजिशनाचे उलयले तुमचे फ्रेंडूय हांगासर BJP आसा काँग्रेस आसा आमचे MG आसा तशेंच आप आसा हे सगळे ऑपोनंट जे आसा कशें पळयता तुमी ह्या ऑपोनंटा कडेन पयलींच हांवें सांगलां सुभाष शिरोडकर माय व्हेरी क्लोज फ्रेंड सगळे ताजे फॅमिली मेंबर आर माय पेशंट्स ओके ऑल तुमी ताका कन्फर्म करा ओके इन्क्लुडींग एवरीबडी नांव घेना कित्याक ते कोण म्हणजे कितें जातलें की ते दुयेंत आसा काय म्हणटलो तो पण सपोज दुयेंत पडल्यार दे आर माय ऑल फॅमिली मेंबर आनी म्हादेव नायकाची फॅमिली म्हगेलो पेशंट हय न्ही सो यू नो कशें रिलेशन आसतलें म्हादेव नायक तुका आत्ताच सांगलां ताच्या स्टेजीर हांव भाशण दिलां कळ्ळें कळ्ळें आनी सुभाष शिरोडकरा बरोबर आमी ताजे घरा कडेन वचून च्या पिता तो म्हज्या घरा कडेन येवन च्या पिता आज काल आमी एकमेकाक फोन करता कळ्ळें आमचें म्हजें तशें कोणा कडेन वायटपण पण तें सांगता तें तांचेंय मोठेपण म्हजें मोठेपण म्हणना हांव तें तांचेंय मोठेपण की ते वचून म्हजे कडेन बरें रिलेशन दवरता दोतोर आयलो इलेक्शनार रावलो आमकां कंपिटिशन दिता तरी पूण सुभाष शिरोडकर सारको मनीस आमचे कडेन रिलेशन बरें दवरता तें ताजें मोठेपण कळ्ळें बरोबर आनी हांगासर आतां पळयलां आमी की ढवळीकर सुद्दां क्लेम करता की हांगासर आपूण निवडून हाडटलो शिरोडा म्हणून ते गोश्टी कडेन कशें पळयता तुमी सुदीन ढवळीकरान कालच तुमच्याच मिडिया सांगलां की हांगा NCPचो दोतोर सुभाष प्रभुदेसाय म्हणटा एक बऱ्यांतलो बरो कॅन्डिडेट आसा तुमी चॅक करपाक शकता म्हाका कोण तरी सांगलां हांवें पळोवना तो इंटरव्यू कारण म्हजें स्वताचें तें पळोवपाक म्हाका बरें दिसना म्हणून पण खूब जाणांनी म्हाका सांगलें दोतोर म्हाका वॉट्सॅपाचेर धाडलें की दोतोर सुदीन ढवळीकर तुजे हाजे वयर हांव कितें सांगू सुदीन ढवळीकर म्हजो क्लासमेट आमी चौगुलें बरोबर शिकल्या कळ्ळें आनी अदरवायज ऑल्सो इज माय गूड फ्रेंड म्हजी खूब कामांय ताणें केल्यात कळ्ळें सुदीन ढवळीकर इज अ गूड मॅन म्हजें फक्त एकच प्रॉब्लेम आशिल्लो सुदिना कडेन उलयलो की तो इज नॉट फ्रॉम दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी ताका लागून दिस ऑब्जेक्शन हांवें सुदिनाक सांगलें पर्सनली फोन करून जालें आनी म्हजे लोकय गेले ताका सांगपाक की तूं शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणाकय दी कोणाकय कॅन्डिडेट म्हाका नाका तूं कोणाकय दी शिरोडाक पण ही शूड बी फ्रॉम शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही म्हजें ऑब्जेक्शन ताजें हेका तो भायलो इज नॉट फ्रॉम दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी दीस ऑल्सो इज रॉंग तूं भायलो मनीस हांगा शिरोडा एकटोय ना मनीस capable or fit to be a candidate of your party you don't think this is bad बरोबर हे प्रिंसिपलाचेर हांव सुदिनाचेर पिकार पर्सनल रिलेशन म्हणजे बरें आहा पण हांव म्हणटा की ताणें हांगा भायलो कॅन्डिडेट हाडून दवरप ना की फक्त अदर दॅन अदर दुसरे फोर्सीस यूज करून ताका इलेक्ट करून हाडप न्ही भायले कॅन्डिडेटा हाजे हांव अगेन्स्ट तुमी शिरोड्या जर दवरिल्लो जाल्यार आय वूड एम रियली हॅपी तुमकां सांगू तुमी जे कितें आतां उलयल्या न्ही ते प्रत्येक गोंयकाराच्या मनांतल्यो गोश्टी उलयल्या पूण ते पॉलिटिक्सान चलता काय खरें लास्ट प्रश्न चलता काय चलना हें तर मुखार इलेक्शन जातलें आनी ताजो जो रिजल्ट येतलो ताजेर कळटलें हांव ताजेर उलयना चलता काय चलना पण हांव हो डेफिनेटली पायंड घालतलो परत जो आशिल्लो पयलीं तो मदीं जो ट्रान्जिशनाक गेलो आनी मागीर सोंपलो आतां तो जवळ जवळ सोंपल्यांकच आहा परत हाडपाची गरज हाडपाची गरज आहा नाल्यार मुखारली पिढी पळय आहा न्ही ती अशीच जातली की कोण भायलो हाडटले हांगा दवरतले आनी पयशे मोडटले आनी निवडून तेच अशें चिंततले मागीर अशें जातलें आनी दीस इज व्हेरी डेट्रिमेंटल एक खरी जी गजाल आहा तें सत्य पळय आहा न्ही तें केन्नाच सत्य म्हणटा सत्यच आसपा जाय बरोबर सत्यच आसता सत्य म्हणटा तें तूं तें हें घालें मुखार तांबडे ग्लास घाले की तांबडे दिता अशें न्ही सत्य म्हणटा तें खंयच्याय हातूं भितर सत्य सामकें ट्रान्सपरंट सत्य म्हणटा तें ट्रूथ शूड प्रिवेल
ऑलवेज. म्हाका दिसता खूब बऱ्या तरेन तुमी उलयले आनी डॉक्टर आसल्या कारणान तुमी म्हळें की सगळ्यां कडेन संबंद बरे आहा ते तुमच्या घरा कडेन येवप सो कोणाक केन्ना खंयची गुळी दिवप ही तुमकां सारकी खबर आहा. सो हांव इतलेंच मागता की लोकांनी डिसिजन घेतना सारकें घेवपाक जाय, विचार करून घेवपाक जाय. डेव्हलपमेंटाचो उदरगत म्हणटाना स्वताचे न्ही, सार्वंगीण विकास कशे जातले, तुमचे गांवचो विकास कसो जातलो हाजेर सदांच भर दियात, विचार करात. आपूण जें करता, आपूण जेका मत मारता तें आपूण खरें मना पासून मारता काय बेश्टेच एक इमोशनल जावन किंवा बाकीचे खंयच्या फॅक्टरां खातीर मत मारता काय म्हणून. आनी पयशां खातीर, सोऱ्या खातीर, पार्ट्यां खातीर मतां विकूं नाकात. तुमची किंमत तुमी थारायात. पयशांनी विकत घेवं शकता काय तुजी किंमत हें कोणूच करपाक शकना, हे विचार करात. सर देव बरें करूं आनी बेस्ट ऑफ लक. तुमी खरेंच विचार बरे आसा आनी म्हाकाय मनांतल्यान दिसता की हे विचार गोंयान सगळ्या प्रत्येक मनशांच्या मनान आसपाक जाय. बट बेस्ट ऑफ लक म्हणपाक सोदता आनी देव बरें करूं तुमी टायम दिलो म्हणून. थँक्यू. देव बरें करूं तुमकां. मुद्दम तुमी आयले आनी आमकां संदी दिली 2 शब्द म्हणजे जें पळय खरेंच आज जाय त्या लोकां कडेन पावचें अशें म्हाकाय दिसतालें. आनी तूं सारकें मनीस येवन म्हाका आमच्या विलेजी भितर आमकां कवर केलें ताजे बद्दल हांव तुका रियली काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. थँक्यू सर. थँक्यू.